नमस्कार. फाटल्या एपिसोडा उपरांत शेकड्यांनी पळोवप्यांनी आपले कमेंट्स कळयले. बहुतेक सगळ्यांनीच इतिहासांतलें सत्य सांगलें हे खातीर खोस प्रगटायली. तांकां सगळ्यांक हांव दिनवासतां. एक दोग जाणांनी म्हाका प्रो पोर्चुगीज म्हणो. तांचें बरें जावं आनी तांकां बेगीन बरी बुद्द येवं अशेंय हांव मागतां. फाटल्या दोनूय एपिसोडांचो विशय आशिल्लो गोंय, पोर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज. त्या विशयाचेर उलयतना हांवें जें सत्य सांगलें तें म्हजे तकलेंतलें वा कल्पनेंतलें न्हय. हांव इतिहासाचो संशोधक न्हय आनी हांव इतिहासकारूय न्हय. हांव इतिहासाचो एक अभ्यासक. आनी कोणेंय इतिहासाची मोडफोड केली आपले खंयच्याय स्वार्था खातीर जाल्यार म्हाका वायट दिसता आनी देखून सांगचेशें दिसता सत्य कितें आसा तें. त्या दोनूय एपिसोडांनी हांवें नामनेचे इतिहासकार जें कितें सत्य सांगतात तें तांचीं नांवां घेवन सांगलें. आज खासा सरकारी इतिहास कितें सत्य सांगता तें म्हाका तुमचे मुखार मांडपाचें आसा. खासा गोंयचें सरकार. आनी हो इतिहास मेळटा तो गोंय सरकारान छापून उजवाडाक हाडिल्ल्या गॅझेटियर ऑफ गोवा, दमन एंड दीव ह्या पुस्तकांत. आतां ह्या पुस्तकांत कसलो इतिहास मेळटा हें सांगच्या आदीं गॅझेटियर म्हणजे कितें, ताचें म्हत्व कितें आनी तें तयार कशें करतात हें सांगपाची इल्ली गरज आसा. सरकारां गॅझेटियर तयार करतात. केंद्र सरकार जें गॅझेटियर तयार करता तें आख्ख्या देशा विशीं आसता. देशा विशींची सगळी म्हायती सगळ्या क्षेत्रांतली सगळ्या फिल्डांतली त्या गॅझेटियरांत आसता. आनी तें एक मनीस तयार करना. त्या खातीर एक संपादक मंडळ नेमता सरकार, जाणकारांचें, एक्सपर्टांचें, तज्ञांचें. आनी ते हें गॅझेटियर तयार करतात. अशें गॅझेटियर केंद्र सरकारान केल्लें देशा विशींचें आसा. राज्य सरकारांनी केल्लीं त्या त्या राज्या विशीं आसत. आनी गोंय सरकारान केल्लें गोंय, दमण, दीव ह्या तिनूय जिल्ल्या विशीं आसा. हें आमचें गॅझेटियर. आमकां लागता तें हें गॅझेटियर. आतां हें गॅझेटियर कशें तयार जालें हो इल्लो इतिहास पळोवया. 1963 ते 1987 1963 to 1987 ही 24 वर्सां गोंय, दमण, दीव हे तिनूय वांटे मेळून संघ प्रदेश आशिल्लो. युनियन टेरिटरी ऑफ गोवा, दमण एंड दीव. 1970 1970 गोंय सरकारान एक ऑर्डर काडली आनी संघ प्रदेशाचें एक गॅझेटियर करचें म्हणपाचो आदेश दिलो. आनी त्या ऑर्डरींत 3 जाणांचें संपादक मंडळ नेमलें. कोण 3 जाण? एक चीफ सेक्रेटरी, दुसरो बाकीबाब बोरकार आनी तिसरो डॉक्टर V.T. गुडे जो त्या वेळार आर्कायव्साचो डायरेक्टर आशिल्लो. तो एक्झिक्युटीव एडिटर, कार्यकारी संपादक.
पूण रोखडोच बाकीबाब बोरकार हांणी राजिनामो दिलो आनी राजिनामो दितना ताणें सांगलें की आपल्या कडेन दुसरीं जायतीं कामां आसात करपा सारकीं आनी ह्या कामाक जो वेळ जाय दिवपाक जाय तो दिवपाक आपूण पावचो ना, हे खातीर आपूण राजिनामो दिता. बाकीबाब बोरकारान राजिनामो दिलो. तो सरकारान मानून घेतलो आनी तांचे सुवातेर पंडीत महादेव शास्त्री जोशी हांची नेमणूक केली. पूण ही नेमणूक करतनाच संपादक मंडळ वाडयलें. जे मुळांत 3 जाणांचें आशिल्लें तें 5 जाणांचें केलें. नवे लोक कोण आयले भितर? एक केंद्र सरकाराच्या गॅझेटियर विभागाचो संपादक एडिटर आनी दुसरो महाराष्ट्र सरकाराच्या गॅझेटियर विभागाचो कार्यकारी संपादक एक्झिक्युटिव्ह एडिटर. आनी तेच बरोबर आनीक 8 जाणांची नेमणूक जाली कंट्रिब्युटर्स म्हणून. तेही जाणकार, तेही त्या विशयांतले तज्ञ आनी तांचोय बी आदार मेळचो खरी म्हायती संकलीत करपाक, हे खातीर तांकांय बी नेमले. ऑर्डर वाचत जाल्यार तातूंत 9 जाण मेळटात. पूण एकलो आसा तो डॉक्टर V.T. गुणे, जो आदींच कार्यकारी संपादक वा एक्झिक्युटिव्ह एडिटर आशिल्लो बोर्डाचेर, म्हणून हांवें 8 जाण म्हळे. म्हणजे सगळी टीम 8 आनी 5 मेळून 13 जाणांची जाली. ह्या 13 जाणांनी गॅझेटियर ऑफ गोवा दमन एंड दीव कंपायल केलें. तें सरकारान 1979 वर्सा 1979 वर्सा उजवाडाक हाडलें. म्हणजे लोकां मेरेन पावलें आनी लोकां मेरेन पावोवपा खातीरच तर तें उजवाडाक हाडलें. मागीर 2009 वर्सा त्या वेळच्या सरकारान तें परत उजवाडाक हाडलें. म्हणजे इंग्लीश भाशेन सांगपाचें जाल्यार रिप्रिंट केलें 2009 वर्सा. आनी तें आज आमचे मुखार आसा. आतां गॅझेटियराचें म्हत्व कितें? तर गॅझेटियरली जी इन्फॉर्मेशन आसा तें इन्फॉर्मेशन ऑफिशियल, ऑथेंटीक आनी रिलायबल अशें मानतात. म्हणून त्या गॅझेटियराक म्हत्व आसा. कारण तें एकल्यान बरयिल्लें न्ही, 13 जाणांच्या प्रयत्नांतल्यान तें जाल्लें गॅझेटियर. हें जें गॅझेटियर आसा गोंय दमन दीव संघ प्रदेशाचें, कित्याक तेन्ना संघ प्रदेश आशिल्लो, तें पुस्तकाच्या सायजी परस व्हडले सायजीचें, व्हडल्या आकाराचें आनी 1023 पानांचें आसा. 1023 पेजीस हें गॅझेटियर ऑफ गोवा दमन एंड दीव. आतां ह्या गॅझेटियरान सांगलां कितें तें पळोवया. गॅझेटियरांत 19 चॅप्टर आसात. 19 चॅप्टर्स, 19 चॅप्टर्स, 19 प्रकरणां. आनी ह्या प्रकरणां मदीं जॉग्रफी, हिस्ट्री, क्लायमेट, पीपल, कल्चर, ट्रेड, कॉमर्स, इंडस्ट्री, शेतकामत अशे साबार विशय आसात. सांगपाक मजा दिसता म्हाका की एक प्रकरण आसा फकत जिवाण्यांचेर, गोंयांतलीं जिवाणी. म्हणजे इतले खोलांत हें गॅझेटियर गेलां.
हे जे 16 चॅप्टर 19 चॅप्टर वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर आसात तातूंत आमी सांगला तशें सुरवात जाता भुगोलान म्हणजे जॉग्राफीन. गोंय केदें आसा, कितली ताजे एरिया आसा, ही सगळी माहिती. दुसरो चॅप्टर आसा तो इतिहास आनी आमचे नदरेन हो चॅप्टर म्हत्वाचो. ह्या इतिहासाच्या चॅप्टरांत सांगलां कितें, हो इतिहासाचो चॅप्टर एका मनशान बरोवंक ना, 4 जाणांनी बरयला आनी 4य जाणकार. 3 जाण इतिहासांत डॉक्टरेट घेतिल्ले जाल्यार एकलो इतिहास शिकून जाणकार जाल्लो, इतिहासाचेर बरयिल्लो. 4 जाणांनी इतिहासाचो चॅप्टर बरयला. आतां ह्या इतिहासांत गोंय पुर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज हांच्या संबंदान कितें आसा आनी कितें ना तें बारीकसाणेन पळोवया. पयली गजाल म्हणजे ह्या इतिहासाची सुरवात करतना ह्या एक्सपर्टांनी, जाणकारांनी पुर्विल्ल्या काळा पासून गोंयचे सुटके मेरेन ज्यो राजवटी गोंयांत जाल्यो तांची खबर सांगल्या आनी अश्यो 16 राजवटी तांणी सांगल्यात. चांदरच्या भोज राजा पासून सुरू करून पुर्तुगेजा मेरेन ते आयल्यात. 16 राजवटी सांगल्यात. ह्या 16 राजवटी मदीं शिवाजी महाराजांची राजवट वो शिवशाही वो मराठ्यांची राजवट असलें कांयच ना. नांव ना असलें. राजवट जर कोणाची जाल्या ती गॅझेटियरांत सांगल्या आनी म्हणून हांवें म्हळें की 16 राजवटींची नांवां आनी तांची खबर गॅझेटियरांत आसा. तातूंत शिवशाही, शिवाजीचें राज्य वा मराठ्यांचें राज्य असलें कांयच ना. इतलेंच न्हय, फुडें जर वचत ह्या गॅझेटियरांत तर कितें मेळटा, पुर्तुगेज राजवट ह्या हेडिंगा सकल, ह्या माथाळ्या सकल कितलेशे विशय आसात. पुर्तुगेज राजवट ह्या माथाळ्या सकल तातूंतलो एक विशय आसा पोर्चुगीज मराठा रिलेशन्स, पुर्तुगेज मराठे संबंद. इतिहासाच्या चॅप्टरांतल्या पुर्तुगेज राजवट ह्या हेडिंगा सकल पुर्तुगेज मराठे संबंध हो एक सब टॉपीक आसा. आतां ह्या सब टॉपिकांत 3 गजाली जर सोडल्यो, कुडाळची घुरी, बार्देसांतली घुरी आनी फोंडेचो किल्लो जिखप हांचेर तपशिलान मागीर उलयता हांव, जाल्यार शिवाजी महाराजान दुसरो खंयचोय तालुको घेतलो वो 7 तालुक्यांनी राज्य केलें अशें कांयच ना. आतां ह्या 13 जाण एक्सपर्ट जर अशें कितें आशिल्लें 13 जाणांच्या दोळ्यान नदरेंतल्यान सुट्टलें आशिल्लें, 13 जाण सामके ताजे कडेन आड्डेदर करतले आशिल्ले. दुसरो एक मुद्दो आसा. पुर्तुगेजा कडेन आशिल्ले 4 तालुके आनी उरिल्ले 7 तालुके. ह्या 4 तालुक्यां परस ते 7 तालुके 2.5 पटींनी व्हड. म्हणटकच पुर्तुगेज राजवट तुमी सांगतात आनी ताजे परस 2.5 पटींनी व्हड आशिल्ली शिवाजी महाराजांची राजवट सांगनात. अशें घडूंक शकता एक्सपर्टांच्या आनी जाणकारांच्या संबंदान. मागीर प्रश्न येता, तर ते कित्याक सांगनात? राजवटी मदीं शिवाजी महाराजांची राजवट आसा म्हणपाचो उल्लेख ना आनी मागीरूय शिवाजी महाराजान एक फोंडेचो किल्लो घेतलो म्हणटा सोडलो जाल्यार दुसरो खंयचोच तालुको काबीज केलो वो एक्वायर केलो म्हणपाचें ना.
सातय तालुक्यांचेर शिवाजी महाराजांचें राज्य आशिल्लें म्हणपाचें ना हाजो अर्थच असो की तें केन्ना नाशिल्लेंच. जर राजवट नाशिल्लीच जाल्यार हे 13 एक्सपर्ट राजवट आशिल्ली म्हूण कशें सांगतले. जर 7 तालुक्यांचेर शिवाजी महाराजान राज्य करूंकच ना जाल्यार तें केलें म्हणून हे तज्ञ स्कॉलर कशें सांगतले आशिल्ले. म्हणून तें ह्या सरकारी गॅझेटेरांत ना. हांव परत परत सरकारी हाका म्हत्व दितां आनी सरकारी म्हणटा ताचेर इल्लो फोर्स दितां. ताचें कारण अशें की हो एका खंयच्याय प्रायवेट मनशान बरयल्लो इतिहास न्हय. हो खासा गोंय दमण दिवचे सरकारान बरोवन लोकां मुखार मांडिल्लो आसा. आनीक इतिहासांतलें सत्य सोदून काडपाचो प्रयत्न करून तातूंतल्यान जें कितें सत्य मेळ्ळां तें ह्या गॅझेटेरांत मांडिल्लें आसा. आतां शिवाजी महाराजा कडेन कितलें आशिल्लें तें पळोवया. आदीं हांवें तें थोडे भितर सांगलां पूण परत इल्लें सांगता. 1664 शिवाजी महाराज हाणें कुडाळचेर घुरी घाली आनी तेन्ना कुडाळ, पेडणें, दिवचल, सत्तरी हो वाठार आदिलशाहीचो. पूण तो दिल्लो देसायांक. तांणी कारभार चलोवचो, तांणी कर मेळोवचो, तातूंतल्यान आदिलशाक जी कितें खंडणी वा ट्रिब्यूट दिवपाची ती दिवची, उरिल्लें आपल्याक दवरचें. आनी तांकां केन्नाय गरज पडली राखण दिवपाची जाल्यार ती आदिलशाहान दिवची. 1964 कुडाळचेर जेन्ना शिवाजी महाराजान घुरी घाली तेन्ना ह्या देसायां कडेन ताका फुडो करपाची तांक नाशिल्ली. कुडाळ, पेडणें आनी दिवचलचे तिनूय देसाय पळोवन बार्देसांत आयले पुर्तुगेजाची राखण मेळोवपाक. ते तिनूय तालुके शिवाजी महाराजांच्या हातांत गेले. कितलो तेंप? 16 म्हयने. कारण ही खबर आदिलशाक कळटकच आदिलशाह आपल्या सैन्याची तयारी करून वेळ सारको पळोवन आयलो. शिवाजी महाराज नाशिल्ले ह्या वाठारांत. कुडाळच्या तांच्या सैन्याक डिफीट केलें, हरयलें आनी तिनूय तालुके परत घेतले. फक्त 16 म्हयने शिवाजी महाराजांचे सत्ते सकल हे 3 तालुके उरले. गोंयचे 2च. कुडाळ गोंया भायर आसा. मागीर 1667 बार्देसची घुरी जाली. आतां बार्देसची घुरी विशीं हांव चड सांगपाचो आसा पूण ताजे पयलीं फुडली गजाल सांगता की 1675 म्हणजे शिवाजी महाराज संवसाराक अंतरले ताजे 5 वर्सां पयलीं तांणी फोंडेचो किल्लो जिखलो. हें इतिहासांत मेळटा आनी हें गॅझेटियर सांगता. दोनूय गजाली गॅझेटियर सांगता. तो किल्लो कांय तेंप शिवाजी महाराजाच्या हातांत उरलो. आतां बार्देसच्या घुरीचेर येवचे आदीं हें गॅझेटियर एक बरो विशय मांडटा. तो पुर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज हांचे संबंद कशे आशिल्ले, हांची रिलेशनशीप कशी आशिल्ली आनी ती खूब म्हत्वाची. ताजे वेल्यान कळटा कोण कित्या खातीर कितें करतालो तें. शिवाजी महाराज आनी पुर्तुगेज हांच्या मदली रिलेशनशीप, तांचे मदले संबंद आनी गॅझेटियरांत ते 2 कडेन सांगिल्ले आसात. आतां हांगा हांव एक गजाल करता. आतां मेरेन हांवें फक्त इतिहासकारांची नांवां घेतल्यात. तांणी कितें बरयलां तें सांगलां पूण तें बरोवप हांवें वाचून दाखोवंक ना वेळा खातीर. पूण आज हांव एक बदल करता आनी तो बदल असो की हें गॅझेटियर इंग्लीश भाशेंत आसा आनी त्या गॅझेटेरियांतलें जी गजाल हांव सांगतां ती इंग्लीश भाशेंत आसा.
कोंकणीत अणकार करून म्हज्यान सांगूं येता, पूण हांव तें करूंक सोदना. जे भाशेंत गॅझेटियराच्या टिमीन तें बरयलां, संपादक मंडळान हें बरयलां, तेच भाशेंत तें लोकांच्या कानार पडचें म्हणून हांव तेंच वाचतां. इंग्लिशींत आसलें तरी तेंच वाचतां, कारण तातूंतलीं उतरां ही तांची, म्हजी न्हय. कोंकणींतलो जर अणकार हांवें केलो कोंकणींत जाल्यार ती उतरां म्हजी जातलीं. देखून गॅझेटियरांत जीं उतरां वापरल्यांत तीच उतरां लोकांच्या कानार पडचीं ह्या खातीर हांव तेंच वाचतां. विशय आसा पुर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज हांचे मदले संबंद. A word about the general policy of the Portuguese towards Shivaji. They did not dare to go too far against him. Their navy was certainly superior to that of Shivaji, and they could defeat him any time on the sea. But they were weaker than him on land, and he could easily take their mainland territories like Bardez and Salsette. Knowing this very well, they were cautious in their dealings with him. हांगा दे आनी हिम म्हळ्यार कोण? पोर्चुगीज आनी शिवाजी महाराज. आतां हें जें फुडलें वाक्य आसा तें खूब म्हत्वाचें. Their relation with him, आता their relations with him म्हळ्यार कोणाची? पुर्तुगेजांची relations with शिवाजी महाराज. Their relations with him varied from friendship to neutrality or hostility, depending upon circumstances and powers involved. म्हणजे ही एकेच तरेचे संबंध नाशिल्ले. संबंध इश्टागत ते न्यूट्रलिटी, तटस्थ, तुम्ही झगडात म्हाका कांय लागना, आनी केन्ना केन्नाय दुस्मानपण हेय आशिल्ले. म्हणजे हो संबंध शिवाजी महाराज आनी पुर्तुगेज हांचे मदलो. पूण हे गॅझेटियर इतल्यारच थांबना. आनी एक कडेन हे संबंध सांगता वेगळे तरेन. आतां हें हांवें वाचलां तें पान 167, 167. त्याच पानाचेर हें फुडें चालू जाता आनी फुडें मागीर 168 पानाचेर वता, 168 पानाचेर वता. आतां फुडें वाचता तें. The Portuguese usually sympathized with Shivaji against Aurangzeb, the mightiest ruler of the day in India. They were prepared to give Shivaji shelter in their territories in 1664, if necessary. They were prepared to give Shivaji shelter in their territories in 1664, if necessary. During the return from the surprise sack of Surat, belonging to the Mughal emperor, confronted by the mighty Mughal force under the redoubtable command of Jai Singh in 1665, Shivaji seems to have inquired from the Portuguese whether they would give him shelter in their territory, probably at Chaul, should such a necessity arise. They were ready. They म्हळ्यार कोण हांगा? Portuguese. They were ready and suggested that Goa would be safer than Chaul for him to retreat. आता फुडलें वाक्य परत महत्वाचें. What is more, they decided to aid him secretly by supplying him with ammunition and food grains. हे संबंध पुर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज हांचे मदले. आनी हे संबंध कोण सांगता? हांव सांगना, गॅझेटियर सांगता. सरकारी इतिहास सांगता, म्हणजे सरकार सांगता.
आता येऊया बार्देसा कडेन. बार्देसा विशीं खूब उलोवप जालां. हांवें सांगलां, दुसऱ्यांनी जायत्यो काणयो सांगल्यात. थंय कितें घडलें तेंय बी गॅझेटियर सांगता. आनी परत लक्षांत धरात, गॅझेटियर सांगता म्हणजे गोंयचें सरकार सांगता. आनी हें जें गॅझेटियरान जें सांगतात तें ऑफिशियल, ऑथेंटीक आनी रिलायबल, हें लक्षांत दवरूंक जाय. कितें सांगता? In 1664, the Desais of Kudal, Perne and Goa, in 1664, the Desais of Kudal, Perne and Bisholi, on being defeated by him म्हळ्यार by Shivaji Maharaj, took shelter in Bardes in Goa. हांवें उदोळ सांगलें तशें. The Desais used to enter their former possessions and harass his officials there. His means Shivaji Maharajache officials there. He protested several times that the Portuguese sheltered the Desais and allowed them to trespass into his territory. Now and then. Finally, the protest had no effect on either the Portuguese or the Desais. म्हणजे शिवाजी महाराजान जायते फाटी प्रोटेस्ट मारले की हे लोक तुमच्या प्रदेशांत येतात आनी तुमी तांकां राखण दितात. पुर्तुगेजांनी ताचे कडेन आडनदर केली आनी देसायांनी पर्व केली ना. फायनली in 1667, Shivaji decided to attack Bardes. He looted and burnt some villages for 3 days in succession from 20th to 22nd November. गॅझेटियर सांगता, सरकारी इतिहास सांगता. He looted and burnt some villages for 3 days in succession from 20th to 22nd November. In all, about 1,600 men, women, and children were taken prisoners and some were killed. Among the killed were 3 or 4 Catholic priests and some Christians. Sarkari Gazette सांगता. In all, about 1,600 men, women, and children were taken prisoners, and some were killed. Among the killed were 3 or 4 Catholic priests and some Christians. आता हें बार्देसांत कितें घडलें ते विशीं. शिवाजी महाराजांनी बार्देसाचेर घुरी कित्याक घाली हाचे विशीं 2-3 इतिहासकार वेगळीं वेगळीं कारणां दितात अशें गॅझेटियर सांगता. एक कारण दितात ते की पुर्तुगेजांनी एक आदेश काडिल्लो की धर्मांतर करात नाजाल्यार गांव सोडात. हाका आडखळ करपाक किंवा तो आडावपाक शिवाजी महाराज बार्देसांत आयले. आनी होच मुद्दो फाटले शिवजयंतीच्या दिसा आपल्या भाशणांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी वाचला. सांगला अशें हांव म्हणना, वाचला. तांकां कोणें तरी दुसऱ्यान बरयल्लो आसा. कितें म्हणून की धर्मा खातीर, धर्म वाटावपा खातीर शिवाजी महाराज बार्देसांत घुरी घालून गेलो. आतां हाजेर सरकाराचेच गॅझेटियर कितें सांगता हें खूब म्हत्वाचें आसा. ते एक म्हणटात कितें की 2-3 कारणां 2-3 इतिहासकार वेगळीं वेगळीं दितात. तातूंतल्या ह्या कारणां विशीं तांणी आपलें मत सांगलां आनी आनीकय एक गजाल सांगल्या ती मागीर सांगता. पयलीं तांणी हे विशीं कितें सांगलां तें पळोवया.
द ट्रिटी बिटवीन हिम अँड द पोर्चुगीज, हिम म्हळ्यार हांगा शिवाजी महाराज, which was concluded soon after the invasion बार्देसाचे, does not refer to it. इट म्हणजे पुर्तुगेजान काडिल्लो आदेश, त्या ट्रिटी भितर ते विशीं कांयच ना. ऑर एनी अदर रिलिजियस फॅक्टर. म्हणजे जी ट्रिटी पुर्तुगेज आनी शिवाजी महाराज हांचे मदीं जाली बार्देसांतल्या घुरी उपरांत, तातूंत त्या पुर्तुगेजान धर्मांतरा विशीं काडिल्ल्या आदेशाचोय उल्लेख ना आनी धर्मा विशींचो कसलोच उल्लेख ना, हें गॅझेटियर सांगता. फुडें सांगता, फर्दर there is no evidence to show that the Hindus of Goa had complained to Shivaji of persecution. If some Catholic priests and Christians were killed, it was only in the course of looting and action in the battle. हाजो अर्थ असो की हें धर्मा खातीर घडोवंक ना. लुटींग आनी त्या लुटिंगाक लागून जे मागीर झूज जालां ताका लागून लोकांक मारल्यात. कोण सांगता? सरकाराचें गॅझेटियर, म्हणजे सरकार सांगता. आनी मुख्यमंत्री कितें सांगतात तें भाशणांत पळय कोणें अर्दकुटो इतिहास जाण जाल्ल्या मनशान बरोवन दिलां तें. कोणाचें खरें मानपाचें? अर्धशिक्षीत मनशान बरोवन दिल्ल्या भाशणांत कितें आसा तें खरें, काय ह्या 13 एक्सपर्टांनी बरोवन सांगलां तें खरें आनी तें सरकारान छापून उजवाडायलां तें खरें? लोकांनी थारावपाचें. पूण हें वाक्य म्हत्वाचें. परत वाचता. फर्दर there is no evidence to show that the Hindus of Goa had complained to Shivaji of persecution. If some Catholic priests and Christians were killed, it was only in the course of looting and action in the battle. आता हांगा पयलो जो पॅरेग्राफ हांवें वाचला बार्देसांतले घुरी विशींचो तो मेळटा 168 पानाचेर, 168. आनी ही जी कारणां विशीं हांवें जें आतां वाचलां की धर्मीक कारण तातूंत अजिबात निखालस नाशिल्लें म्हणून तें मेळटा 169, 169 पानाचेर. इतल्यान गॅझेटियर ओगी रावना, ताजे फुडें वता. ते म्हणटात कितें, एक इतिहासकार सांगता शिवाजी महाराजान घुरी घाली ती धर्मा खातीर. दुसरो इतिहासकार सांगता ती घुरी घाली ती देसायांक बुद्ध शिकोवपाक म्हणून. तिसरो एक इतिहासकार सांगता की डचांक पुर्तुगेजांक पिडापीड करूंक जाय आशिल्ली, कारण तांचे भितर ती स्पर्धा आशिल्ली एकामेकाक धांवडावपाची, आनी ते खातीर ते असल्यो घुरयो घालपाक शिवाजी महाराजाक प्रोत्साहन दिताले म्हणून, एनकरेज करताले म्हणून डच. हें तिसरो इतिहासकार सांगता आनी ही मतां गॅझेटियर परत रिपीट करता. पूण म्हत्वाचें म्हळ्यार गॅझेटियर आपलें एक मत सांगता. इतिहासकारांची तीन मतां जालींच, धर्म, देसायांक बुद्ध शिकोवप आनी डचांचें एनकरेजमेंट. ताजे भायर एक कारण गॅझेटियर सांगता आनी तें अशें, देर वॉज अनदर कॉज फॉर द इन्वेजन. There was another cause for the invasion. It was Shivaji's economic need. It was Shivaji's economic need. By looting Bardes, as he had looted Surat, he obtained some wealth. हें कारण बार्देसच्या घुरी फाटलें गॅझेटियर सांगता, म्हणजे सरकार सांगता. म्हणटकच आतां विश्वास कोणाचेर दवरपाचो? एका पाखान जे मोर जातात तांचेर, काय ह्या 13 जाणांनी तयार केल्ल्या गॅझेटियराचेर?
जाचेर सरकाराचें सील आसा, जें सरकारान मान्य केलां, जें सरकारान उजवाडावन लोकां मुखार हाडलां. जिवाण्या मदीं माळूड नांवाचें एक जिवाणें आसा आनी अशें म्हणटात की त्या माळणाक 2 तोंडां आसतात म्हूण, एक तकले कडेन आनी एक शेपडे कडेन. सरकार हें माळूण काय? म्हाका प्रश्न पडटा. गोंयचें सरकार हें माळूण काय? कित्याक मुख्यमंत्री एक उलयतात, तेय सरकारी फुडारी, आनी गॅझेटियर दुसरेंच सांगता, जेंय सरकारी. म्हणटकच सरकारान बरयल्लो इतिहास एक सांगता आनी सरकारी फुडारी दुसरें सांगता जाल्यार ही माळणाची 2 तोंडां म्हणची पडली ना. तुमीच हाजी जाप दियात. आज हांव आनी फुडें वचना. हे विचार तुमकां पटले बुद्दीक जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.